सेंट फ्रांसिस झेवियर फेस्त 3 डिसेंबराक पुराय गोंयांत व्हडा उमेदीन मनयले। वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान भावीक गोंयांत आयले। गोंयांतच न्हय तर जे गोंया भायर बोटीर आसात त्या लोकांनी लेगीत सायबाचे बेसाव घेतले आनी उमेदीन फेस्त मनयले। पळयात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावताचो खासा रिपोर्ट। सेंट फ्रांसिस झेवियराची फेस्त जी आसा हे काल 3 तारखेर जाले आनी ह्या 3 तारखेर फेस्ताक लोकांनी फाट गर्दी केल्ली। ह्या गोंयचे भायल्यान सुद्दां लोक सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या फेस्ताक गेल्ले आनी तेणी आपआपल्याली मागणी म्हणली। त्याच बरोबर ते करून जे गांवांनी सेंट फ्रांसिस झेवियराची जितली चॅपेल आसात हांगा लोकांनी आपल्याली जे फेस्त सेलेब्रेट करपाक जाय आसता तेंय लोकांनी केले, लोकांनी मिसूय केले, नोवेनाय केली आनी अशें करून हे जे फेस्त आसा हे मोठ्या उमेदीन लोकांनी साजरे केले। तशेंच आमी गोंया बरोबर गोंया भायर जे गोंयकार आमचे बोटीर आसात ते आनी खंय आसात तेणी बोटीर सुद्दां हे फेस्त जे आसा हे सेलेब्रेट केले कडेन आसा आनीक तेंय आमी तुमकां दाखयतले। आनी गोंयचो सायब म्हळ्यार तुमी जाणा आसतले गोंयचे सायबाचे केदे व्हडले देवाचे हें आसा तें तुमी जाणात आनी ह्या गोंयच्या सायबाचेर सगळे चलता हें सद्याक लोकांनी मानले कडेन आसा। आनी हेजे खातीर विंगड लोक जे आसात हे खंय साकून ह्या फेस्ता येतात। महाराष्ट्रा, कर्नाटका म्हणात या मंगलोर म्हणात खूब कडच्यान लोक जे आसात हे येतात। लोक पांयान सुद्दां चलत वतात, आपल्याली मागणी जी पूर्ण जाल्या ती जातरेक ते देवा फुड्यान वयतात। म्हणूनच हांगा तुमकां आमी काही सीन दाखयतात ते म्हणले जाल्यार जे भायर बोटीचेर जे गोंयकार काम करताले तेणी थंय फेस्त सेलेब्रेट केले आनी तेजे काही जे क्षण आसात हे तुमकां आमी दाखयता आनी देवा कडेन मागया की बरे भशेन हे फेस्त साजरे केले आनी हेजे मुखार देवान बरी दिवची म्हणून मागया आमी। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत आनी सानिका नागवेकर।